नमस्कार दिवया. तसेच आमच्या मध्ये असतात ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज, एनिमल हजबंड्री, वेटरिनरी सर्व्हिस, फॅक्टरीज ऑफ बॉयलर नीलकंठ हळणकर सर हांकांय आमी उर्बेभरीत येवकार दितात. तसेच मनाधिक सरप्रीत सिंग गिल सर आमच्या मध्ये असतात, सेक्रेटरी ऑफ फिशरीज. तसेच डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज मॅडम डॉक्टर शमिला मंतेरो. आम्ही सगळ्यांक उर्बेभरीत येवकार दिता आणि कार्यावळीचे सुरवेक हांव मागता मॅडमी कडेन ताणी हांवें सगळ्यांक येवकार दिवचो. माइक. Honorable Chief Minister of Goa, Shri Dr. Pramod Sawant, Honorable Minister for Fisheries, Shri Nilkant Halankar, Secretary Fisheries, Shri Gill, all my officers, representatives of the various press and media. Today, we are so happy to have Honorable CM for our program here, which is the launch of the Goa Mega Fish Festival, and we also have Honorable Minister for Fisheries and Gill sir. So this is our platform to showcase the fisheries of the state. We have been doing this for many years now, sir, and we are thankful to you, sir, for continuing with this program and event of ours. It is a day where all Goans look forward for this festival, especially the children and the fishermen who will come here, and they will exhibit their various stalls also. Even the entrepreneurs will come and they will take benefit of the workshops. The children come here to see the aquarium gallery, wherein we display live fish of more than 100 live fish will be on display, sir. And we have various competitions for them so that there is awareness about the fisheries sector, because generally what happens is that we think that fisheries is only to catch fish and consume fish, but there is so much more in fisheries. There is so much opportunities for career building in fisheries. We have fisheries in processing, we have people dealing with various subjects in fisheries. There is a colleague of mine, sir, who actually is doing stem cell research after doing fisheries. So there is various things wherein the children can also get to know how careers can build in fisheries. So with that, sir, welcome again, sir, for this launch. Both Honorable CM for taking out his time to come here, and Honorable Minister for Fisheries, who is always so very supportive for our program, and Sir Gill sir for extending our very supporting all these ventures what the Department of Fisheries does. Thank you, sir. Thank you so much, madam. On this special occasion, we have IAS Sarpreet Singh Gill sir. I request him to say a few words on this occasion. Honorable CM sir, Minister sir, I think Director Fisheries has summed up everything what is this about this festival and the way it is. It is not only educative but also gives a flip to the fisheries trade as such. So I think I wish all of them very best of luck for all this activity, please. Thank you very much. Thank you so much, sir. आमच्या मध्ये असत मनाधिक मिनिस्टर नीलकंठ हळणकर सर. मागता ह्या वेळार तांच्यांनी ह्या फेस्टिवला संदर्भात आपले उलोवप करचे. आजच्या 7th फिश फेस्टिवलाच्या फ्लॅग ऑफ इनॉग्रेशनाक आमच्या मध्ये आसात गोवा राज्याचे डायनॅमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच सेक्रेटरी श्री गिल आणि डायरेक्टर ऑफ फिशरीज शर्मिला मंतेरो. तुम्ही सगळे प्रेस भावानंद भयणीनो, वो 7th फिश फेस्टिवल जो आहा वो आमी 2, 3, 4 SAG ग्राउंडार आसतलो, आनी वो ह्या हितून डायरेक्टरान सांगला तशें फिश गॅलरी आसतली, फिश पॉंड आसतले, फूड कोर्ट आसतलो, एंटरटेनमेंट आसतले. तेजे बरोबर मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे वर्कशॉपां आसतली. कॉलेजच्या भुरग्यांकूय जाय जाल्यार अटेंड करपाची जी बाकीच्या राज्यांची जे फॅकल्टी आहा, जे कारण फिश ही बऱ्यापैकी इंडस्ट्री म्हणून आमी लोकांनी घेवपाक जाय. कारण दर्यानूच न्हू तर लँड फिश तयार करप
बाकीचे ज्यो प्रायम मिनिस्टर मिस्टर सागर योजनेन ज्यो पळय स्किमी आहा, क्रॅब कल्चर आसूं, मसल कल्चर आसूं, वीट्स आसूं किंवा बाकीच्यो ह्यो बऱ्यापैकी ट्रेनिंग दिवपा खातीर आनी हे अवेरनेस जावपा खातीर सबंद गोंयभर आमच्यो मोबायल गाडयो भोंवतल्यो आनी हेज्या खातीरूच हे अवेरनेस करून ही इंडस्ट्री वाडोवपाक आमचे प्रयत्न आसतले सरकाराचे. आनी हांव मुद्दाम करून डॉक्टर प्रमोद सावंताक मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की हो 7th एडिशन करपाक तेंचे हातभार आहा, तेंच्यांनीच मार्गदर्शना खाला आमी हें करता आनी हो बरोपैकी सक्सेसफूल करूया म्हणून थँक्यू. थँक्यू सो मच सर. आमच्या मदीं आसात मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर. म्हाका तांच्यांनी ह्या वेळार आमकां मार्गदर्शन करचें. फिश फेस्टिवल 2, 3 आणि 4 फेब्रुवारी दीस SAG ग्राउंडाचेर जाता. ताच्या अवेरनेसच्या कार्यक्रमांक आज सुरवात जाता. म्हज्या बरोबर आमचे फिशरीज मिनिस्टर बाब निलकंठ हळर्णकर, सेक्रेटरी बाब गिल आणि डायरेक्टर डॉक्टर मोंतेरो, तुम्ही सगळे जाण प्रेस मिडियांतले म्हजे सगळे भाव आणि भयणांनो. शीतकडी रायस, फीश कडी रायस हे गोंयचे तशें पळोवंक वचत जाल्यार ऑलमोस्ट सगळ्यांकूच फीश कडी रायस जाय आनी ताच्या शिवाय कोणाचेंच जायना. आनी ताकाच लागून आमी सातत्यात नुस्तें असलें काय जालें हें आमी म्हणटा. बट मॅडम मोंतेरो आनी बाब निलकंठ हळर्णकर हांच्यांनी नुस्त्या विशयीची आनी आमच्या फेस्टिवलांत नुस्तें कशा पद्दतीन आमी फक्त खावपाक न्ही तर इट इज अ इंडस्ट्री म्हणूनय पळोवपाक शकता. आमी तेजो एक्झिबिशन पासून एक्वेरियम पर्यंत अश्यो वेरियस गजाली डिस्प्ले करता. वर्कशॉप आसतले किंवा पळोवपा खातीर आसतले. वेगवेगळ्या गोंयभरांतल्या सगळ्या विशेश करून भुरग्यांनी येवचे. बॅचलर इन फिशरी सायन्स हो एक्चुअल कोर्स जो दाबोली युनिवर्सिटीत आसा 3 सीट गोंयच्या भुरग्यां खातीर रिजर्व आसता. दर वर्सा आफ्टर 12th सायन्स 3 जाणांक एडमिशन घेवपाक मेळटा, जेणे करून गव्हर्मेंट तांचो सगळो एक्सपेन्सीस बेर करता. ज्या पद्दतीत पयलीं एग्रीकल्चराक रिजर्व आशिल्ले, वेटरनरीक रिजर्व आसा, वेटरनरीक 8 सीट रिजर्व आसा, फिशरीसाक 3 सीट रिजर्व आसा. म्हाका दिसता समेस्त गोंयच्या भुरग्यांनी फिशरीज हो सब्जेक्ट घेवन शिकचेय बी. इट इज एन बॅचलर लेवल, देन मास्टर लेवल आनी ताज्या उपरांत इन PhD. कारण इन लॉंग रन कोस्टल बेल्टांत आसलेल्या सगळ्या लोकांक फिशरीज हे इंडस्ट्री म्हणून जेन्ना आमी पळयतले इट इज अ ब्लू इकॉनॉमीच्या कन्सेप्टार येवपी. आनी नॉट ओन्ली द फीश बट ब्लू इकॉनॉमीत वेगवेगळ्यो गजाली येता. आनी बॅचलर इन फिशरीज सायन्स हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आमी शिकपाक जाता. खूब मोठ्या प्रमाणात फीश हे आज एक्सपोर्ट जाता आनी ते बी प्रोसेस करून एक्सपोर्ट जाता. आनी इट इज अ बीग इन्वेस्टमेंट. तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांतल्यानूय बी फीश खूब मोठ्या प्रमाणात एक्सपोर्ट जाता. जे गोंयांतल्यान गोंयकार फीश जे खायना ते गोंयकार फीश एक्सपोर्ट करता. आनी आज ते इंडस्ट्री कडेन पयलीं पळयता आसतना एक म्हणजे प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री म्हणून पयलीं पळयनासले, बट नाव इट इज एन व्हेरी मच प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री. आनी आफ्टर द एडवान्स टेक्नॉलॉजी म्हाका दिसता ज्या इंडस्ट्रीत पयलीं पोल्युशनूय जातालें बट आतांच्या घडीक खूब एडवान्स इनोवेशन जाल्ल्या कारणान पोल्युशनूय बी खूब प्रमाणात कमी जालां. गोंयच्या लोकल भुरग्यांनी एक तर BSc इन फिशरी सायन्स शिकचें आमची इच्छा गोंयकारां म्हणजे गोंय सरकारची. आमी एग्रीकल्चर कॉलेज सुरवात केली. आमी BSc इन वेटरनरी कॉलेज सुरू करपाचें आसा आनी इन लॉंग रन इट इज अ बॅचलर इन फिशरी सायन्स कॉलेज हे बी गोंय सरकारचे सुरू जावचे हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. येता त्या वर्सा घडये आमी कदाचित बॅचलर इन वेटरनरी सायन्स सुरू करपाचो संकल्प आसा. आनी तें जालें जाल्यार इन लॉंग रन बॅचलर इन फिशरीज सायन्स ही बी कॉलेज गोंय सरकार सुरवात करतले. कारण आमी कोस्टल स्टेट आसा. खुबश्या भुरग्यांनी आफ्टर सायन्स दीस इज अ ऑप्शन म्हणून हाज्या कडेन पळोवचो, जेणे करून फुडें वचून भुरगे बॅचलर सायन्स शिकल्या उपरांत एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीन वतले, फिशरीजच्या वेगवेगळ्या प्रोसेसिंगान वतले. आनी ताजो अवेरनेस त्या खातीर आमी फीश फेस्टिवल करता. हाजो अर्थ फक्त थंयसर नुस्तें खावपा पुरतोच ना. म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसता फीश फेस्टिवलाचो फायदो कितें काय म्हणून थंय येवपाचें नुस्तें पळोवपाचें आनी खावपाचें ना. तर विशेश करून आमच्या सगळ्या भुरग्यांक हाजें इम्पॉर्टन्स कळचें. बॅचलर इन फिशरीज सायन्स म्हणजे कितें आनी तो सब्जेक्ट घेतल्या उपरांत गोंयांत न्ही तर जगार ऑपॉर्च्युनिटीज कितल्यो अवेलेबल आसा हें कळचें. हाज्या खातीर विशेश करून ज्या भुरग्यांनी म्हणजे येवन फीश फेस्टिवल आमचें पळोवचें, तेंच्या पेरंट्सांनी पळोवचें. आनी ह्या इंडस्ट्रीत म्हणजे मोर दॅन 1000 crores ऑफ रुपीज हो गोंयांतल्यानूच म्हाका दिसता तेजी इन्वेस्टमेंट एक्सपोर्ट इम्पोर्ट 1000 कोटीचो बिझनेस फक्त गोंयांत जाता.
हांव तरी म्हणजे सारको एस्टिमेट, कारण हो डायरेक्ट आमकां हेजेर आमी जसो म्हणटा की लिस्टान येवंक शकना, बट इम्पोर्ट एक्सपोर्ट जर धरलो इट इज मोर देन 1000 crores ऑफ रुपीज बिजनस फक्त नुस्त्याचो जाता. आनी त्या खातीर ह्या इंडस्ट्री कडेन आमी सिरियसली पळोवपाक जाय. गोंयच्या सगळ्या भुरग्यांनी ह्या इंडस्ट्री कडेन सिरियसली शिकपाची गरज आसा, पळोवपाची गरज आसा. म्हणून हांव परत एकदां आमचे डायरेक्टरेट ऑफ फिशरीज हाच्या वतीन जो फीश फेस्टिवल 2, 3, 4 फेब्रुवारीक जाता, समेस्त गोंयकारांनी तितून वांटो घेवचो. युवा पिढीत यंग भुरग्यांनी जे विशेष करून 12th सायन्स 10th स्टँडर्ड ग्रॅज्युएशन हे भुरगे शिकता आनी तांणी ताज्या पलीकडे सर्टिफिकेट कोर्स आनी डिप्लोमा कोर्सीसूय फिशरीसान आसा. आनी नाव द स्किलिंग इज अगेन इम्पॉर्टंट. म्हणजे आमी जे म्हणटा की PM विश्वकर्माच्या अंडर नेट मेकिंग, होडी मेकिंग हे जशें येता तशें वेगवेगळे डिप्लोमा कोर्सीस सुद्दां फिशरीज इंडस्ट्रीसान आसा. तेय कोर्सीस खूब भुरग्यांनी शिकचे आनी ह्या फिशींग इंडस्ट्रीत चडांतर भुरग्यांनी जर येवचे हांव तांच्या कडेन मागता. आनी परत एकदां हांव फीश फेस्टिवला खातीर शुभेच्छा व्यक्त करता की मॅक्झिमम लोक फीश फेस्टिवलाक येवचे हे तांच्या कडेन मागता. देव बरें करूं. चड चड देव बरें करूं. श्रीरामाच्या कृपेन माननीय मुख्यमंत्र्यांचे जे संकल्प आसा ते सगळे संकल्प पूर्ण जावचे अशी आमी प्रार्थना करूया. परत एकदा माननीय मुख्यमंत्र्यां खातीर मोठ्यान ताळयांचो सुगोजेर जावन तांकां देव बरें करूं. आमी आतां 2 गाडयो फ्लॅग ऑफ करतात आनी लोकजागृतायेचे नंदरेंतल्यान ह्यो दोनूय व्हॅन्स वेगवेगळ्या भागांनी भोंवतल्यो आनी ह्या फीश फेस्टिवलाची जागृताय करतली. आनी तातूंतच एक म्हत्वाचें म्हळ्यार ह्या फीश फेस्टिवलाचे थीम सॉंग हांगासर लॉन्च जाता. आम्ही सगळे दर्या कोडे नुस्ते मारून उडटाव सकाळी फुडें आबार सोलो तिनी गोंय पळय बोल्ला आमचे खुशाल काय फुल्लो या फेस नुस्त्याचे. चल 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 या पागेल मारून चल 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 या फुल्ल्यो धरून वय पिपरे शेवटे सुंगटां आमी एकठांय करून आकवा मेगा नुस्त्याचे फेस्त फुलोवंक. चल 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 या पागेल मारून वय चल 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 या फुल्ल्यो धरून वय पिपरे शेवटे सुंगटां आमी एकठांय करून आकवा मेगा नुस्त्याचे फेस्त फुलोवंक. नुस्तें जाय नुस्तें जाय ताल्ले बांगडे शेवटे आयले विकूंक जाय. नुस्तें जाय ना सवाय जाय ताल्ले बांगडे शेवटे आयले नुस्तें विकूंक जाय. सगळ्या मनीस Fish Festival, Mega Fish Festival, Aqua Fish Festival, Mega Fish Festival.